There are a lot of job opportunities waiting for you in Goa itself. We are here to give you access to those opportunities. I'm Sia Dalvi, I'm co-founder for Creative HR Solutions, your one-stop solutions for all the HR needs. We are based at Don Bosco, Fatorda, Margao. If you are looking forward for these opportunities, below are my details. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. आनी आमी ही मुलाखत कितले म्हयने जाले रावल्ले जे आमी घेतली म्हणून, ते म्हणजे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची. सध्या ते साखळे मतदारसंघान उमेदवार म्हणून आसा पक्षाचे, आनी आतां दोनूच दीस उरल्या. येवकार सर, तुमकां आतां सांगा, 2022-23-24 आतां एक्झॅक्टली तुमी मेजपाक. रुपेश बाब, परतूय हांव सांगता, म्हाका गोंयकारांचेर विश्वास आसा, गोंयच्या जनतेचेर विश्वास आसा. गेली 10 वर्सां सत्याचे, सातत्याचे आनी विकासाचे राजनिती भारतीय जनता पार्टी गोंय सरकार करता, आनी म्हणून तर फुडली 5 वर्सां समृद्धी कडेन वाटचाल करपी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें. आनी मिशन 2022 हें मिशन 22+ परत हांव सांगता हें सक्सेसफूल जातलें. चडशा मतदारसंघांतलो दौरो म्हजो पुराय जाला, आनी निश्चितच म्हाका खात्री आसा की 2022 सीट आमी जिकून येतले. एका वटेन भाजपा पळयता आनी दुसरे वटेन बाकीचे सगळे पक्ष आसा, सो ते ताजो फायदो जातलो असो दिसता तुमकां? डिव्हिजन ऑफ वोट्स जातले हेवटेन भाजपाचे, एन्टी भाजपा? डिव्हिजन ऑफ वोट हाजेर म्हाजो विश्वास ना. भारतीय जनता पार्टीच्या कामाचेर विश्वास आसा, गोंयच्या लोकांचेर विश्वास आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांचेर विश्वास आसा, आमी दिल्ल्या उमेदवारांचेर विश्वास आसा. जायते फावटी डिव्हिजन ऑफ वोट करपाक उबे दवरतात आनी उरलेले फिक्सिंग करतात. बरेचशे व्हडले टॉप लिडर फिक्सिंग करतनाय तुका ह्या 2 दिसांक जे पेपराचेर ज्या पद्दतीन उलयता त्या पद्दतीत दिसून येतले. आपली वोट ट्रान्सफर कर म्हणून सांगपी बी लिडर आमी पळयल्यात, जे स्वताक म्हणजे बहुजनांचे कैवारी म्हणपी आसात लोक, जे वोट ट्रान्सफर करपाक लायता. त्या खातीर हांव त्या हितूर वचना. म्हाका भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांचेर विश्वास आसा आनी गोंयच्या जनतेचेर विश्वास आसा. सर, तिकेट एलोकेशनाचेर तुमी हॅप्पी आसा काय? खुबशे विषय तिकेट एलोकेशनाचेर उलोवपाचो न्ही. परवा निवडणुको आसा, जे सगळे जावन फुडें आयले, आतां डायरेक्ट निवडणुकेचेर कमळाचो चिन्नाचो बटन. प्रमोद सावंत 2-0 जातलो जाल्यार तिकेट एलोकेशन म्हत्वाचें आसा. एक तिकेट एलोकेशन खूब पयलीं जालें, त्या खातीर आतां तिकेट एलोकेशन करून प्रचार कार्य फाल्यां सोंपता. त्या खातीर त्या फाटल्या विशयाचेर आतां उलोवन कांयच ना, आतां रेक्टिफाय करून फुडें वचपाची गरज आसा. खुबशे बीजेपी वाले इंडिपेंडंट म्हणून उबे रावले, फाटी फुडें तांची गरज पडल्या मदत. खुबशे कोणूच रावूंक ना. बीजेपी वाले रावल्या बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकर, हे माजी मुख्यमंत्री, आनी उत्पल पर्रीकर. हाज्या पलीकडे सावित्री गवळेकर रावले. पार्टी सोडली तिणी, तिची गरज आमकां गरज कोणूच. हांव तुका सांगता, ज्या ज्या जाग्यार इंडिपेंडंट रावल्या थंयसर एकूय उमेदवार इंडिपेंडंट निवडून येयना. लोकांक खबर आहा भाजपाचें सरकार येता, डबल इंजिनचें सरकार हाडपा खातीर लोक हे फावटी कमळाक मतदान करतात. आमदार निवडून दिनात सरकार निवडून दिता. लोकांक हांवें निव्वळ आव्हान केलां की तुमी डबल इंजिनचें सरकार भारतीय जनता पार्टीक मत मारात आनी निवडून दियात. सर, फर्स्ट टेन्युअर आनी सेकेंड टेन्युअर, फर्स्ट सेकेंड टेन्युअर जेन्ना तुमकां मेळटलें, कारण तुमी CM फेस आसा ऑलरेडी, कितें एक गजाल दोन गजाल आसा जी तुमी करपाक सोदिना की आपण हें करूं जायना आशिल्लें आनी आतां ह्या हातून करपाक सोदपा ना? हांव तुका कितें करूंक जायना आशिल्लें हाजेर आत्तां उलयना, बट हांव एक गजाल निश्चितच उलयतां. इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट जें इनकम्प्लीट उरलां तो पुराय करपाचो, आनी माननीय मोदीजींचें विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपाचें, जें इनकम्प्लीट स्टेजीस आसा, जे आमी म्हणटा की आमी 2 पावलां मारलीं, आजुनूय लोकांनी फुडें येवपाक जाय. त्या ती स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन कम्प्लीट करपाचें, तें मिशन निश्चितूच ह्या टेन्युअरांत कम्प्लीट जातलें. ताचें टार्गेट कितें दवरलां स्वयंपूर्ण गोंयाचें? स्वयंपूर्ण गोंय वीच इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, बट आमी एक जो तितूंतले 2 पार्ट, एक 100% स्किमी येवजण्या अंत्योदय तत्वाचेर लोकांक पावप, आनी दुसरें गोंय खऱ्या अर्थांत स्वयंपूर्ण करप. हांव जें म्हणटा, एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेरी, फिशरीज, हे सगळे जे प्रॉडक्ट आमकां लागता, त्या खातीर पयलो पार्ट कम्प्लीट करपा खातीर पयल्या 3 वर्सांच्या भितर आमी कम्प्लीट करपाक शकतले. स्किमी आनी येवजणेच्या बाबतींत इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, ताका नवीन नवीन येत आसा, तश्यो त्यो लोकां पर्यंत पावप हेंच म्हत्वाचें. पूण पयले हातून तुमकां दिसता की आपणें ही मिस्टेक केली किंवां हें करूं जायना आशिल्लें अशें म्हणून? बिलकूल ना. हांवें कशें आसा, हांव पर्टिक्युलरली मिस्टेक केली अशी म्हणचो ना. खंयच्या एखादें काम करता आसतना ताका डिले जालो आसतलो किंवां तें आजून बऱ्या रितीन करपाक येता आसतलें. ओके, बींग अ MLA सभापती आनी डायरेक्ट मुख्यमंत्री जबाबदारी सांबाळटा आसतना थोडीशी कठीण आशिल्ली ह्या प्रसंगांत वयता आसतना, बट आतां 3 वर्सांचो अनुभव फुडल्या 5 वर्सां खातीर निश्चितच रित्या तेचो खूब बेनिफीट जो आसा,
हांव गोंय राज्या खातीर करून दिवपाक शकता. सर, एक रिएक्शन जाय आशिल्लें. तुमचेर अशे आरोप येताले की तुमी मनोहर पर्रिकरची लिगसी काबार करता आनी एक वेगळीच लिगसी थंय तयार करता म्हणून. हांव डू यू रिएक्ट टू दॅट? चुकीचो समज आहा लोकांच्या मदीं. हांव म्हणटा हांव मनोहर पर्रिकरांची लिगसीच तर फुडें व्हरतां, कारण भाईच्या हाता सकयल हांव राजकारणांत प्रवेश केला. भाई मुळेच हांव आमदार जालो, सभापती जालो. त्या खातीर मनोहरभाई पर्रिकर हे पार्टीचे आमचे टॉप लिडर आशिल्ले. काही विशिश्ट लोकांक, म्हणजे हांव ह्या पदा पर्यंत कार्यकर्तो पावलो हें काही लोकांक बरें दिसना. बऱ्याचशा लोकांक तेच विशिश्ट लोक ह्या त्या पदाचेर पावंक जाय अशें दिसता. तेच लोक अशा पद्दतीची अफवा पसरता. बट भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी गोंयचो सामान्य लोक हे खूप हितूर सांगता की सामान्य मनीस आनी सामान्य कुटुंबातलो भुरगो हो मुख्यमंत्री पदाचेर पावप आनी हे खरोखरूच गोंयच्या गांवागांवांतल्यान हाजी तोखणाय केली वता. हांव जेन्ना लोकां मदीं वता, हांव पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत भोंवत आसता, ज्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स म्हाका मेळटा तो पळयलो जाल्यार लोक खूब खूश आसा. ती भाजपा आतां उरूना म्हणटा ते पयलींची पर्रिकराची भाजपा उरूना, आतां प्रमोद सावंताची भाजपा जाल्या. पळय, लिडर टू लिडर सदांच बदलीत आसता. मनोहरभाई पर्रिकर आशिल्ले तांचो एक एरा आशिल्लो. तांच्या बरोबर काम करपाचे कार्यकर्ते, असंख्य कार्यकर्ते आज मोठे झाले, ते लिडर झाले. म्हटल्या उपरांत फुडें वयता आसतना भाजपा बदलना. भाजपातल्या काही लिडरांचो जेन्ना पार्टीपेक्षा मोठे म्हणटा आपणाक, ते सायडीक वयता, तांकां दिसता की ती भाजपा उरूंक ना म्हणून. बट हांव सांगता, आयजूय बी लोक भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. त्यांना अटलजी खातीर आशिल्ले, आतां मोदीजी खातीर आसा. फरक इतकोच आसा. पार्टीची ध्येय धोरण तत्व तीच आसा. पार्टीन ठरोवन दिल्ले कार्यक्रम आज अचिव्हमेंटा कडेन व्हरत आसा. 370वे कलम आसतले, राम मंदिराचो इशू आसतलो, अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाचो इशू आसतलो. हो तोच विशय घेऊन आम्ही फुडें वचत आसा. प्रमोद सावंता खातीर भाजपान लोक आसा अशी एक फळी तयार जातली अशी दिसता तुम्हाला? हे पळय, हांव इंडिव्हिज्युअली मनशा खातीर हांगासर भारतीय जनता पार्टीन लोक तयार करपा खातीर येवंक ना. हांवें परत सांगलें, हांव म्हाका मास बेज पार्टी जी आसा ही ग्रावंड म्हणजे सकयल्या लोकां पर्यंत पावोवपाची आसा. त्या खातीर म्हाका कोणीच प्रमोद सावंताची भाजपा म्हटलेली नाका. म्हाका भारतीय जनता पार्टी खातीर भारतीय जनता पार्टी आसा. त्या खातीर म्हाजे हितचिंतक कार्यकर्ते हे सगळे पार्टी खातीर आसा आनी ते सातत्यात पार्टी खातीर उरतले. लास्ट दोन क्वेश्चन. एक म्हणजे डिफेक्शन्स फाटल्या फावटी जाली. यू कॅनॉट कॉल इट टेक्निकली डिफेक्शन, पूण लोकांनी आपले पक्ष सोडून तुमकां सपोर्ट केले. हे फावटी जर गरज पडली जाल्यार तशें करपाक तुमी रेडी आसा काय ओपोजिशनान बसतले? हांवें सरळ सांगलां, आमकां पूर्ण बहुमताचे सरकार येतले, ऑपोजिशनांत बसचें पडचें ना. कारण ज्या पद्दतीन लोकां कडल्यान आमकां रिस्पॉन्स मेळटा, 22 प्लस हे सीट 100% भारतीय जनता पार्टीक मेळटा हे हांव ठाम निश्चीत सांगपाक शकता. जर बी अशें जाल्यार, जर तरची भाशा हांव आयच्या घडीक उलोवपाकूच तयार ना. आमी ह्या विशयाचेर जाय जाल्यार म्हणजे 10 मार्चा दीस सांजचे उलोवयता. ओके, लास्ट. हातून साखळे मतदारसंघांत 12 जाण उबे रावल्या सध्या. कदाचीत म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांक म्हणजे हांगासर खंयची पार्टी येवंक नाशी ना. म्हाका विरोधक खूब जाण आसा म्हणून वेगवेगळ्या पार्टींतल्यान रावला. कोण शिवसेनेंतल्यान रावला, कोण MGPचेर रावला. खूब जाणांक म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंताची एलर्जी जाल्ली आसा. बट लोक म्हजे म्हाज्या बरोबर आसा, त्यातीर तुकाय कळपाक जाय की कितल्या जाणांक म्हाजी एलर्जी जाल्या म्हणून 12 जाण रावले आसतले. सर, लास्ट क्वेश्चन, की हे फावटी प्रमोद सावंत CM रेसीन आसा म्हणून तुमकां प्लस पॉयंट आसतलो साखळे एक CM जालो म्हणून? कारण लास्ट टायम काय मायनस पॉयंट आशिल्लो. कारण फाटले फावटी पळयले आमी की लक्ष्मण पार्सेकर CM आसतना आपल्या मतदारसंघांत पडले. तांकां अशें जालें की आपूण लक्ष दिवंक शकूं ना म्हणून. हे फावटी तुमी कॅम्पेनूच सुरू केली. कळपा खातीर तुका डिफरंस सांगता. हांव साखळेनूच रावतां. हांव पणजे महालक्ष्मीचेर रावनाशिल्लो. डेली सकाळीं ज्या लोकांक अटेंड करपाचे तिका लोकांक अटेंडूय करतालो. आनी पुराय म्हज्यो 7 ग्रामपंचायती आनी 1 म्युनिसिपाल्टी सातत्यान म्हाजो लोकां कडेन संपर्क आसा. तूं आज ज्या पाळी ग्रामपंचायतींतल्या खाजन गांवांत बसला त्याय गांवांत म्हणजे म्हाजो आतां न्ही तर हांव स्टील फ्रॉम खूब 90 पासून म्हाजो संबंध ह्या सगळ्या लोकां कडेन आसा. मुख्यमंत्री जालो म्हणून हांव बदलूंक ना. लोकां कडेन त्याच पद्दतीची रिलेशन आसा. आं, खंय तरी नोकरेचो हो बारीक सारीक विशय आसतलो. म्हाका नोकरी मेळूंक ना, ताका नोकरी मेळूंक ना, हो विशय आसतलोच. बट साहजीक आसा, हांव जेन्ना मेळटा तांकां विश्वास आसा की फुडल्या 10 इयरांत डॉक्टर खंय ना खंय तरी आपल्याक ह्या सगळ्या प्रोसेसांतल्यान आपल्याक नोकरी आसतली, वेवसायाचे विशय आसतले, हे सुट्टले हो तांकां विश्वास आसा. फुडली 5 वर्सां ही आमचीच आसा हो विश्वास पटोवन दिल्या उपरांत सगळे लोक म्हाज्या बरोबर आसात. देव बरें करूं. सर, तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDS Goa एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स GoaBaiLine.com. कीप वॉचिंग.